सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. जे मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जे टॅक्सीवाल्यांचो वाद जाल्लो तो खूब दीस जाले, हे तेंच्यांनी जे पळय केल्ले पळय ते म्हाका दिसता जो स्ट्रायक केल्लो पळय तेंच्यांनी तो विचार करूंक ना आनी तांकां ते कळोंक ना. म्हाका दिसता जे पळय जी रेट वाडयल्ली पळय ती रेट वाडोवंक नासली, तेंची रेट वाडोवंक नासली. टॅक्सीवाल्यांची रेट सगल्यांची तशीच आसलेली, इक्वल आसलेली. जे पळय पार्किंग, प्रायवेट पार्किंग आहा कमर्शियल, तेजी रेट ती वाडयल्ली आनी तेजी रेट वाडयल्ली म्हणून तेंच्यांनी पळय जे पळय भायर कावंटरा भायर आसात, कावंटरा भायर आसात आनी ते पार्किंगेक दवरताले पळय, ते पार्किंगचे तेंकां ते सुबेज जाले. कित्याक जे पार्किंग आहले, आयज आमचे टॅक्सीवाले सगळे भाव आसा, तेंची पार्किंग खंयसरूच गव्हर्मेंटान वाडोवंक ना. तेका लागून तेंचें मिसअंडरस्टँड खंय तरी जालें म्हाका दिसता. जे पळय तेंकां सांगलेलें ते सगल्यांनी कावंटरार येवचें म्हणून, कित्याक हे कावंटरार नासलेले, तेका लागून तेंच्यांनी सगल्यांनी कावंटरार येवचें आनी कावंटरा वयरसून ती भाडी व्हरची म्हणून ते टावटींग खंय आहा ते बंद जावचें म्हणून तसो एक तो गव्हर्मेंटाचो हें आसा. कित्याक खंयसरूच ते इलिगलिटी हे खंयसर आसचें न्हू. जो आयज आमचो इंटरनॅशनल एअरपोर्ट, जो आयज सगळे आमच्या देशाचे लोक येतात, आमच्या पेडण्यान पयलीं एंट्री जातात तेन्ना येतात तेन्ना तांकां बरी सुविधा मेळची म्हणून आयज आमच्या गोंया आमचो डायनेमीक सीएम हो आमचो बऱ्यान बरें काम करता आयज. आनी हेजो वाद जाल्लो तेन्ना त्या टायमार ते म्हाका दिसता म्हाज्या कडेन एपॉयंटमेंट घेवंक ना, तेंच्यांनी म्हाज्या कडेन येवंक नासले. ते ते डायरेक्ट तेंच्यांनी ते आमच्या सरदेसाय आनी आमच्या मनोज परब हांकां घेवन येयले ते. पूण भायरसून तशेंच आमचो पयलींचो आमचो डेप्युटी सीएम तो आहलो, ते तेज्याय कडेन गेले म्हाका दिसता ते. आनी तेंच्यांनी पूण तें काम हें करूंक शकंक ना, कित्याक जे पळय आयज आमी केलें, आयज हांव आमच्या पेडणे तालुक्यान हांव पेडणे आनी आमचो आमदार म्हाजो बेस्ट फ्रेंड आमचो जीत आरोलकर, तो आमचो दोगांयनी मेळोन ते आयज आमी सीएमा कडेन वचोन ते जाता इतले फास्ट तेंचे सॉल्व करून दिले. आनी जे पळय आयज तांकां कावंटर, आयज कावंटर तांकां तेंचो म्हणून आयज आमकां सीएमान सांगोन तांकां सीएमान तांकां प्रायवेट एक कावंटर दिल्लो आसा. आनी एक ना म्हटल्यार आयज आमच्या पेडणेकारांचे थंयसर ब्लू टॅक्सी कॅब एक आहा कावंटर, तसोच आमचो जेमीस तो एक कावंटर आसा आनी हो तांकां थर्ड कावंटर. आनी तशेंच आतां थंयसर गोवा च्यो टॅक्सी त्यो आहा चलतात, तेतुनूय तेंच्यांनी लायिल्ल्यो आसा आपल्यो. तशें गोवा मायल्सूय आहा, ते आमच्या गोंयकारूय आहा तेतून. अशें करून जे पळय आयज तेंच्यांनी अशें करतात ते तेंच्यांनी तो विचार करून करचें, नॅक्स्ट टायम अशें हें करचें न्हू. जे पळय आयज आमच्या आख्ख्या गोंयांक हो इशू आसना, हो आख्ख्या वर्ल्डाक इशू जाता. जेन्ना एअरपोर्टार असलें कितें घटना घडटा तेन्ना आख्ख्या वर्ल्डाक वयता. ते आमच्या लोकांनी तशें करचें न्हू. तेंच्यांनी पयलीं विचार करचो असल्या गोश्टीचो. जेन्ना असले केन्ना स्ट्रायक करता तेन्ना विचार करचो, तेंच्यांनी विचार करून हें सगळें फुडें करचें. कित्याक आयज आमच्या पेडणेकारांक लागून हांव सदांच फुडें आसता आनी हेजे फुडें हांव हेजे हेका आमच्या पेडणेकारांकूच लागून आसतलो. जे आयज पेडणेकारांक ब्लू कावंटर दिल्लो हांवें, तो ब्लू कावंटर जावन तांकां जेमीस एक कावंटर तांकां हांवें तो घेवन दिल्लो, ते आयज आमचे पेडणेकार आहा थंयसर. ना म्हटल्यार ते 90 कार त्या हेजेर आहा. तशेंच आयज तांकां जो कावंटर दिल्लो आहा तेजेरूय ना म्हटल्यार भायर आमच्यो गाडयो त्यो आसा त्यो 140 काय कितें भायर आहात. थोड्यो आहात त्यो आमच्यो ब्लू कावंटराच्यो, त्योय बी तेंच्या वांगडाच आहल्यो. तेंच्यांनी ते आतां सगल्यांनी जॉयन जावचें, सगल्या कावंटराक जॉयन जावचें आनी तेंचो धंदो बऱ्यान बरो चलचो. जे आयज आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिल्लो आसा सीएमान आनी अशेंच तेंच्यांनी बरें रावन सगळे कावंटराचेर तेंच्यांनी भाडी मारची. ह्या म्हयन्यान न्हू, तांकां मांडेसूनच सीएम सरान सांगलां की मांडेसूनच तो तुमकां कावंटर मेळटलो. जो प्रोसेस आहा पळय तो प्रोसेस तेजे कंटिन्यू चालू आसतले, तेजे कांय प्रॉब्लम ना. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.